तमगेलोटू रोहिदास पै आणि तंगेल सगळे एक परिवार हिरियडकाचे परिवार वय महालसा एक्सपोर्ट सांगेला सगळे परिवार समेत आज स्वाम्याला एक आशीर्वाद घेवचाक हांगा येयले त्यांनी तंगेल हत्तांतू विशेष जावन आशिल्लें कज्जू बीचे एक माळ आसा ते कसं विशेषता म्हण तांगे लागीं निमगे रोहिदास मम कज्जू बी माळ केला म्हणटना तुमगे कज्जू बी व्यारू म्हण आमी एक अंदाज घालयत तुमगेली व्यारू कशी आमगेली कज्जू बी फॅक्ट्री साधारण एक 30 ವರ್ಷ तकून आमी करता आसा ती एक आर्थिक ಸ್ವಲ್ಪ ಸಮಯ दुखून हें श्रीनिवासपुरा दुखून म्हळ्यार कोलार लागीं म्हगेलो एक दोस्त थंय करता आसा ती सो सोम्याल खातीर हांव स्पेशल जावन हाडून सोम्याक समर्पण करचें आणि आज ही सुरयपाटी करची की तुम्ही एक तत्वावळी करता आसता हय सर हें आतां सोम्याक जाला तशीच एक कज्जू बी माळ म्हणली कुळे तुमगेले म्हण कळटा खेळता हय हय कितली वर्स तुला हें माळ सगळे करता आसाची 5 ವರ್ಷ तकून करता आसा हय आता तुम्ही करची की ह्या माळा की कॉन्ट्रॅक्ट वरती कोलार आले श्रीनिवासपुरा दुखून करून हाडचे हय तुम्ही तुमगेल्या फॅक्ट्री तुलान काजू बी पेटोवचे थंय तुलान कोलार आतां आनी कोरून पेटोवचे हय तशें करता आसा आनी तो होड म्हळ्यार कितली होड माळ केला आनी खंय दिला तुमी आतां सादारण 4 किलो आसा ताज्याक चड म्हळ्यार घालचें एक कश्ट दवरून घेवंक एक कश्ट हाडूंक एक कश्ट तशें करून एक 4 किलोचें करता आसा आनी तुमगेले मालगड हय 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 मिगेल ಹೊನ್ನಿ मिगेल अक्का मिगेल दूव मिगेल अण्णाल पोतू मिगेल बायल मिगेल अण्ಣ ಹೊನ್ನಿ दूव आमी हांगा सोम्याले पादपूजे ಕೂಡ येवका जाल्यार एक विशेष जावन आशिल्ली काजू बी माळ पळयल्या ताजी एक साना एक माहिती तुमकां दिवया म्हूण सांगून केलेले आनी तुका समजा तुमकां एक प्रेरण मेळ्ळो म्हूण सांगून तुम्ही अशीच तुमगेले कसले व्यवहार आसा पुरो आमगेले एक कसं एक हवीरबाग म्हणून सांगला चूक जाता की म्हाका गोतना जाल्यार स्वामी एक अर्पण करतना स्वाम्याल दयेनेच आमगेले व्यार चोलचे देवाल दयेनेच आमगेले व्यार चोलचे म्हणटना देवाक स्वाम्याक आमगेलांतलो एक हवीरबागू आमी दिवचे एक व्हड मन जावका ताका तसले एक मन सगळे हिरियडका आनी फॅमिली महालासा एक्सपोर्ट्स नवा हय तांणी येवन तांगेलेची काजू बी फॅक्ट्री जोतसले काजू बी ಒಟ್ಟು कोरून कोलारा पेटोवन एक माळा आतां स्वाम्याक समर्पण करूं आसाची धन्यवाद तुमकां येस संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा